बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 20 आणि 3 वाक्य 1 ते 2. Psalm 23 verses 1 and 2. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. पांचव्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशीव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. जेजूच्या भोव पवित्र काळजाच्या फेस्ताच्या ह्या बागी दिसा साक्रामेंताचें आराधन करून त्या मोवाळ मोगाळ काळजान तावन उमाळून येवच्या मोगा तावन आमची काळजां सगळें जिवीत भरोवंक आमी आयल्या. तर व्हडा गौरवान आमच्या जेजूक आमचे मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकान तावन गीत संको ये 3 पेज 20. जेजू बऱ्या गवळ्या, जेजू स्वादीक बोळ्या. जेजू बऱ्या गवळ्या, जेजू स्वादीक बोळ्या, सर्गीतां तूं देवलो सोदूंक म्हाका आयलो. पळय हांव ती शेळी तुका सुकोवन गेली, तुजे थंय व्हड म्हाका पयसो रोंगसो नाका. पळय हांव ती शेळी तुका सुकोवन गेली, तुजे थंय व्हड म्हाका पयसो रोंगसो नाका. जेजू स्वादीक मोगा सांडलो हांवें तुका. येमकोना वार्धली पिसाय व्हडा जाली. पाटी म्हाका पळय गायन तुज्या लिपय नानोन पवित्र कान दवर सदांच काळजान. पाटी म्हाका पळय गायन तुज्या लिपय नानोन पवित्र कान दवर सदांच काळजान. जेजू सर सुंदरा बोधुलो बरतारा सूर्या प्रास्पर जळी मोवा प्रासड रुची. बोक्षी सुखी समे तू म्हाका कुरपेस जातस हें पयण काबा सासन सुख दिसर्गान. बोक्षी सुखी सोमेस कर तू म्हाका कुरपेस जातस हें पयण काबा सासन सुख दिसर्गान. हालेलुया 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 हालेलुया. चुकोवन गेल्ल्या बकऱ्या थंय विशेष कंत हुस्को दवरून सोदून वेतेल्या गवळ्या परी उणेपणांत अस्कत कांयत सांपडोवन तुजे तावन पयस सरलेल्या म्हाका तुज्या वेंगेंत हाडतेल्या जेजू बऱ्या गवळ्या.
तुका हांव वर्गां दितां. बापाचे कुशेक कालथी मान घालन आमचो बरो गवळी जावन तूं ह्या संवसाराक आयिल्लोय आनी आमकां शेळयांक दुस्मानांतावन नीव रावंक कुर्सार मेलोय. मोगळ सोमियास तुज्या भोवपवित्र काळजाची परब आचरसीत आसतना तुजे तावन उमाळून येवच्या मोगाचो सांगतपणाचो नियाळ आमी करतांव. जिणे पळयन आमचें सदांच संतोषाचें संवसारी संगतींनी मेतेर जाल्ल्या जिवितांत येवशी वंदुवान अशें सबार रितींच्या अडचणींक सांपडोवन कश्टातना धैर्य दिवन बळ दिवन तुवें आमकां आशिर्वादीत केलाय. तुज्या कृपे बेसांवांनी बदलाय दैवीक सांगात आमच्या जिवितांत पाठयलाय. सान पावल रोमा घरांक बरयलेल्या पत्रांत अध्याय 5 वाक्य 5 आनी वाक्य 8. रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 5 and 8. असलो बरवसो आमकां निराशी करिना. कित्याक आमकां निराशी करिना पूण आमी पातकी आशिल्ल्या तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो मोग करता तें दाखोवन दिलें. वैसोमिया हें उदारपण बापान तुका संवसारी धाडचे मुखांतर प्रगट केलें आनी आमकां सर्गींच्या राज्याची वारेसदारां कशें जिणे जियोंक उलो दिलो. आमी पातकी अस्कत आशिल्ल्या वेळारी आमकां पयस करिनासतना केंडिनासतना संपूर्ण रितीन खलतेपणान तुजी जिणी तुवें कुर्सार समर्पण दिवन आमच्या जिविताक बचावी पाठयली. आमच्या जिवितांत बरेपण पाठयली. आमच्या जिवितांत परत सर्गींची बेसांवां जोड घेवचो अवकाश दिलोय. सदां दीस तुजेशी आमी येताना तुजो सांगात मागतना तुजे थंय एक जावन जिणी जियोंक आदार मागतना तूं तुजे मोगाचे उबेंत आमकां आरावन धरताय. सर्गीचो संतोश आमच्या जिवितांत पाठयताय. मोगळ सोमिया तुजें काळीज जावन आसा मोगान भरलेलें काळीज. त्या मोगाच्या सक्तीन सदांच आमचे काळजां तूं भरताय. आज हें आराधन करता आसतना विशेश रितीन तुज्या भोव पवित्र काळजांत आमची जिणी केंद्रीत करता. आमचें मन काळीज त्या काळजाचेर खंचयता. त्या काळजांत थावन उमाळून येवच्या मोगाचो अनुभव आमी करता. विशेष सांगातपणान आमची जिणी तुवें सदांच बरी जाय म्हूण आशेवन आमकां सांगात दिलाय. आमच्या जिणयेंत आदार दिलाय. आमची जिणी तुज्या बेसांवांनी बदल्याय. एजेकियल प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 30 आनी 4 वाक्य 11 ते 16. एजेकियल चॅप्टर 34 वर्सेस 11 to 16. आयचें पयलें वाचप आमकां एका गवळ्याचें जिवीत आपल्या हिणांत आसलेल्या शिडयांतय मेतेर जावन आसलेलें वर्णिता सोमिया. आनी त्याच मोगान सर्व बरेपणां शेवन इस्रायल परजेक सर्वेस्पर्देक एक देव एक गवळ्याचो अनभोग आनी त्या परजेक हिंडाच्यो शेळयो जाल्लो अनभोग दिवन आसा. ते आमी वाचताव नियाळताव. हांव म्हज्या बकऱ्यांक सोदून वेतलो आनी तांची जतनाय घेतलो. जशें एक गवळी आपल्या हिंडाचे बकरे शिंपडले त्या दिसा तांची जतनाय घेता तशें हांव तांची जतनाय घेतलो. वैसोमिया विशेष रितीन आमच्या जिवितांत तुजो सांगात जो सांगात सर्वेस्परा देवान एजेकियल प्रवादी मुखांतर
इस्रायल परजेच्या जिवितान बसयलेलो आज आमी नियाळटाव. सर्वेस्पर देवाची ही बसवणी एजेकियल प्रवादी मुखांतर इस्रायल परजेच्या जिवितांत पावत आसतना निराशे जाल्ल्या बेजारायन भरलेल्या पातकी संगतींनी अडचण संपडोवन जियोंक कश्टोंच्या त्या इस्रायल परजेच्या जिवितान बरवसो जागयलो. तो बरवसो सदां दीस तांची जिणी वर्ती करूंक दैवीक सक्तेन बरोवंक देवा बापा थंय केंद्रीत करूंक देवा बापाचो आधार मागोवंक अवकाश करून दिवंक पावलो. त्याच परी आमच्या जिवितांत आज ती भद्रती तो बरवसो तो संतोष तोच सर्वेस्पर देव आमकां लाभयता म्हणलें आमी मानून घेता सुमया. सर्गीचो बाप आमकां परत त्या हिंडाक आपयता. ताच्या मोगान तो आमकां रावन धरता म्हणलें बोगाप इस्रायल परजेक उदेलें. ताच्या हिनांत एकवटीत आसतना सर्व रितींचो सुशेग तांकां आसतलो. कसली सखंत तांकां दोसची ना. तो सांगात तांचे थंय बरवसो जागयतलो. आपल्या जिवाचें पोसप आनी आत्मीक वाडावड सगळें तांकां अनुभव करूंक साध्य जातलें म्हणलें प्रगट केलें. ते सर्व संगती तांची जिणी वर्ती करूंक पावली. बेसांवाची करूंक पावली. बरवशाची जावन जियोंक तांकां धैर्य मेळ्ळें. सकत मेळ्ळी. कुरपेचो शिवर तांच्या जिवितांत परजळ्ळो. मोगळा सुमया आज हे म्हजें जिवीत तुका समर्पित आसतना तोच कंत हुस्को तोच काळजांत तावन उमाळून येवचो मोग आनी सर्व सांगातपण तुवें म्हाका एका बऱ्या गवळ्यान दिवचें. लोकांच्या वांजेलांत हांव नियाळटां. हरी एक रितीन सुकोन गेल्ल्या बकऱ्यातय एक गवळी कसो मोवळाय कंत हुस्को सोदना करची हरी एक दाखोवन दिता. तशें तूं एक बरो गवळी जावन म्हज्या जिवितांत म्हाका भद्रती दिवच्याक म्हाका बरेपण पाठोवच्याक म्हज्या जिणयेंत तुजो आदार दिवच्याक दैवीक सक्तेन म्हाका भरच्याक म्हजी जिणी पवित्र करच्याक म्हज्या जिणयेंत तुजी बेसवां धराळ मापान वचच्याक एक बरो गवळी जावन म्हाका सोदून येताय. म्हज्या उणेपणांत अडसतना संपडतना सबार पातकांच्या त्या बंदडेंत आसून तुजे थंय येवंक कश्टातना तुजे थंय येवंक धैर्य घेनातल्या वेळार तूं म्हाका सोदून येताय. म्हजी जिणी तुका गरजेची. म्हज्या जिणयेंत तुजो आदार लाभयिल्ल्यान मात्र म्हजी जिणी बरी जाता. आनी त्या खातीर हांवें चुकोवन वेच्या बदलाक सदांच तुज्या हिनांत आसा जंय म्हणली तुजी आशा दिसान दीस म्हाका तूं सोदून येताय. मोगळा सुमया आज तुज्या भोव पवित्र काळजाची परब आचारसीत आसतना तुज्या भोव पवित्र काळजाच्या बोवारी आमच्या जिणयेक मेळचो तो मोग आमी नियाळतना हरी एक रितीन तें काळीज आमच्या जिवितांत सर्व रितीचें बरेपण आशेता म्हणलें प्रगट करता आसतना आमी तुका सदांच एकवटून रावोंक तुज्या काळजांत एकवटीत जाल्ली जिणी आमी जियोंक आमकां तूं कृपा दी. मोगळा सुमया ह्या दोनी काळार तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोंक अवकाश लाभलेल्या वेळार सबार सन्निवेशांनी हांव तुज्या हिणांतलो चुकोन गेल्लो बोकरो जाला. आमचें जिवीत सांबाळच्याक राखच्याक सदां दीस तुज्या मोगाची परगटणी करच्याक तुज्या मोगांत विलीन जावन
आमी जियोवच्याक आमकां तो प्रेरीत करता आसतना तुजो दैवीक सांगात म्हाका तूं लाभयताय म्हणलें आज म्हाका खात्री जाता. तुज्या हिनांत रावून ही जिणी बरवशा बरीत करचें जिवीत आपणावंक सबार पावटी हांव चुकलां चोमिया. सबार रितीने म्हाका अवकाश लाभता आसतना तुजे संगी एकवटून रावोंक उलो दिता आसतना हांव संवसारी संगतींनी मेतेर जाल्ल्या जिवितांत येवशीन क्षणीक संतोषांत येवशीन हर एक रितीन म्हजी मेटां काडन चमकालां चोमिया. हर एक रितीन म्हजी जिणी त्या संगतींनी केंद्रीत केल्या चोमिया. हर एक रितीन क्षणीक संतोषांत म्हाका सडीत आनी सडीत दादोसकाय आसा. थंयसर म्हजे कश्ट बेजाराय सगळें हाळू जाता म्हणलें चूक चिंताप हांवें आटयलां चोमिया. हांवें म्हजी जिणी तुजे थंय एकवटून रावून तुज्या काळजांत हांव म्हणून येवच्या मोगान हर एक रितीन भरोवन ही म्हजी जिणी पवित्र करूंक हांव चुकलां चोमिया. आज प्रत्येक रितीन तुजो सांगात जोडूंक ह्या वर्त्या बागी दिसा तुज्या भोव पवित्र काळजाचो उगडास करता आसतना तुज्या काळजांत हांव नुमाळून येवची ती दैवीक आकुळत नियाळत आसतना तें बरेंपण नियाळत आसतना एक बरो गवळी जावन म्हज्या जिवितांत पाठोवचे हर एक संतोषाचें वातावरण अनुभव करूंक म्हाका तूं कृपा दी. म्हज्या जिणयेंत तुजो मोग अपार चोमिया. मीत मेर नातलोलो तो जाल्यार त्या मोगांतय सदांच सगळ्या जिविताच्या घडयांनी आकर्शण आसा करून थंयच म्हाका भद्रती मेळटा म्हणलें समजून घेवन जियोंक हांव चुकलां चोमिया. तुज्या हिनांत खरी भद्रती म्हाका मेळटा. मोगान म्हाका तुज्या विंगेन तूं धरताय. दैवीक जिविताच्या अनुभोगान म्हजी जिणी बरी करताय म्हणलें समजून घेवन जियोवचे बदलाक त्या सर्व संगतींनी आळसायेचो हांव जाला. पाड वाटेन मुखार सितेल्या संवसारी गवळ्यांनी दिवचें आकर्शण खुशालाय दौलत संतोष हांवें घेतला चोमिया. आज विशेष करून तुज्या भोव पवित्र काळजाची परब आचारसिता आसतना ह्यो सगळ्यो संवसारी संगती सांडून तुज्या हिनांत एकवटीत जाल्ली केंद्रीत जाल्ली भद्रतेक योग्य जाल्ली बेसामानी बदलेली जिणी जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. तुजे थंय खरो संतोष आसा दैवीक सकत म्हजी जिणी आवरत करता म्हणलें समजून घेवन त्या संतोषांत म्हजी जिणी जियोंक म्हाका कृपा दी. तुज्या मोगान म्हाका तूं बर चोमिया. तुज्या कृपे बेसावांनी म्हजी जिणी पवित्र कर चोमिया. आज विशेष करून तुज्या पवित्र काळजाक आमी मान करता आसतना त्या काळजांत हांव नुमाळून येवच्या मोगांत रावोंक म्हाका कृपा दी. म्हजे जिणये पयन म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्या संगी जियोवचें जिवीत तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावं दी. तुजो मोग परगट करचें जिवीत थंयसर उपजों दी. तुजो सांगात अनुभव करचें जिवीत थंयसर वृथा जावं दी. थोड्या फावटी म्हज्या जिवितांत येवचें हांवें करचें हट जिद्द खोटीं चिंतना आनी एकल्याक दुरसोन जियोवचें जिवीत पती पत्नीचें एकामेकाक समजून जियेनातलें जिणें सोडदोड करिनातलें जिणें मोगा माईपासाचें वातावरण वृथा करिनातलेलें जिणें
भुरग्यां थंय मोगान जियेनातलें जिणें, भुरग्यांच्या आवय बापायक मान दिवन गौरव दिवन जियेनातलें जिणें. युवा जणांनी आवय बापायच्या उतरा खालती मान घालन आपली जिणी भावार्थान विश्वासान देवाक मानता तसली जावन बांदून हाडिनातलें जिणें सगळें तूं काडून उडय. आज तसली चिंतना, तसली गणितां, तसले निर्धार म्हजी जिणी बरवशाची करिना, म्हजी जिणी भद्रतेची करिना, म्हज्या जिणेंत संतोष दिना, दादोसकाय दिना म्हणलें खचित मापान स्विकार करून ह्या म्हज्या संवसारी जिवितांत तुज्या हिणांत एकवटलेली जिणी जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. म्हजी जिणी तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोंक म्हाका तूं आदार दी. मोगडा सुमया ह्या म्हज्या जिविता पळयणार तुजो आदार सदांच म्हाका पाटय. तुज्या मोवाळ काळजाच्या गुंडायेतावन येवच्या मोगान आमकां तूं प्रेरीत कर, कृपेवंत कर. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, ह्या वखत आमच्या जिविताचें समर्पण आमी करया. विशेश करून आमची जिणी पवित्र करचो आमचो जेजू आमकां तसो संगात दिता. ताजी कृपा आशिर्वाद आमचेर तो वता सदांच. ताज्या मोवाळ काळजातावन वाडून येवच्या मोगान तो आमकां रावन धरता. ताज्या हिणांत आमी गेल्ल्या वेळार, थंयसर रावलेल्या वेळार खरी भद्रती तो आमकां दिता. तसल्यो सर्व संगती आमच्या जिवितांत घेवनच्याक आमच्या काळजाचें समर्पण ह्या सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी करया. गावया आमी गीत जेजूच्या पवित्र काळजा आमच्या मोगान लासच्या, जेजूच्या देव काळजा आमकां मोगान भरच्या म्हणलें गीत गावन आमच्या जिविताचें समर्पण आमी करया. जेजूच्या पवित्र काळजा आमच्या मोगान लासच्या, जेजूच्या देव काळजा आमकां मोगान भरच्या. जेजूच्या पवित्र काळजा आमकां मोगान लासच्या, जेजूच्या देव काळजा आमकां मोगान भरच्या. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळजा आमची सरकी तुज्या. जेजू बोळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळजा आमची सरकी तुज्या. आमच्या काळजांत मोगळे सुमया सदांच तूं जियोवन आसाय. तुज्या काळजांत हरी एक दीस, हरी एक घडी, हरी एक आमच्या जिविताच्या मेठांनी तूं आमकां जागो दिताय. मोगाळ्या दुनिया तूं आमचो मोगा आसता गोरो, दयेन आमकां तूं बर. मोगाळ गवळ्या तूं बरो, शेळयांक वेंगसो दयर आमकां दिवचो बरो गवळी. आमच्या काळजांत तुमची येवन आसा, तुज्या काळजांत आमकां जागो दिता. दुनिया तूं मोगा सागो, दयेन तुज्या आमकां तूं भर. गवळी तूं बरो, शेळयांक वेंगसो दयर आमकां दिवचो. गवळी तूं बरो, शेळयांक वेंगसो दयर आमकां दिवचो. जेजूच्या पवित्र काळजा आमच्या मोगान लासच्या, जेजूच्या देव काळजा आमकां मोगान भरच्या.
कलत्या काळजाच्या कर काळजा आमची सारकी तुझ्या जेजू बोळ्या आणि कलत्या काळजाच्या कर काळजा आमची सारकी तुझ्या मुगड्या सुमिया कस्सतेल्यांक आमकां तूं तुझ्या पासलेंत विशेव दिताय हर एक रितीचे संवसारी वचन वावोवन कश्टांतल्या आमकां तूं सदांच लागीं आसाय सोमिया तूं दैवीक दयाळ देवच्या काळजांत तावन कृपेचो वळो आमच्या जिवितावन हर एक रितीन तूं आमकां पाठयताय सोमिया तूं दयाळ जावन आसाय आमची पातकां तूं बक्षिताय आमचे थंय उदार खाकोळदार तूं जाताय कश्टांतल्यांक तूं विशेव दिता वजन वावयतेल्या लागीं आसा सोम्या तूं दैवीक देवा देवता काळजांत कुरपेचो कश्टांतल्यांक तूं विशेव दिता वजन वावयतेल्या लागीं आसा सोम्या तूं दैवीक देवा देवता काळजांत कुरपेचो सोमी तूं दया भोगसूंक तयार देव उदारका कुळदार सोमी तूं दयाळ भोगसूंक तयार देव उदारका कुळदार जेजूच्या पवित्र काळजा आमच्या मोगान लाशा जेजूच्या देव काळजा आमकां मोगान भरच्या जेजू आनी कलत्या काळजाच्या कर काळजा आमची सारकी तुझ्या जेजू बोळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळजा आमची सारकी तुझ्या जेजू बोळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळजा आमची सारकी तुझ्या आमची ते सवानी गरजो साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गणिता रोशनी फेर्नांडीस गुरपुरा कैकांबा स्टॅनी लुईस कल्याणपूर वलेरियन मस्करेनस मुंबई जॉन क्रास्ता जॅस्मिन फेर्नांडीस पेरमोदे सेबॅस्टियन लोबो मागोंडी निविल लोपेज शेन पिंटो सेकंड इयर बर्थडे जेडन क्रिस डिसोजा तशेंच जिवितांत लाभलेले हेर सबार आशिर्वादां पासो देवाकर गणिता सर्व आशिर्वादां पासो लविटा जीन पिंटो देवाकर गणिता मोंती डिक्रोज उडपी तावन देवाकर गणिता सांत आंतोनीच्या मनाक देवाकर गणिता अनिता बऱ्या भलायके पासोत देवाकर गणिता लिनेट आनी वलेरियन जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक देवाकर गणिता मायकल बोर्जस नित्या धर्मायेच्या मनाक देवाकर गणिता जेन डिसोजा तिरपूर जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक देवाकर गणिता जोसेफ जेन डिसोजा आनी कुटाम तिरपूर आपल्या पुताचे आनी दुवेचे हर एक रितीन पयन शाबीत जाल्ल्या पासत तशेंच सबार आशिर्वादांनी तांची जिणी बदल्ल्या पासत देवाकर गणिता विनिफ्रेड फुर्टाडो मँगलोर तावन मोरयेमायेच्या मनाक देवाकर गणिता जेन डिसोजा किन्निगोळी तावन देवाकर गणिता शाइना ज्योतिका क्रास्ता किन्निगोळी तावन देवाकर गणिता ऑल्विन डिसोजा इवन डिसोजा नितीन डिसोजा जेसिंता क्रास्ता जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक देवाकर गणिता विक्टर ब्रॅक्स तशेंच साक्रामेंतांतल्या जेजूचो
आधार आशिर्वादां गरजेचे म्हूण आपल्यो गरजो साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरतात. बऱ्या भलायके पासत लिल्ली कार्लो लॉरेटो दावन कुटुंबाच्या बऱ्या भलायके पासत आनी प्रगती पासत जॉन क्रास्ता कुटुंबाच्या बऱ्या भलायके पासत परत देवाचो आदार मागता जॉन क्रास्ता आपल्या कुटुंबाक देवाचो आदार मागता सेलीन बारेटो कुंदापूर टावन मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल येवचे पासत बरी भलायकी लाभचे पासत आनी प्रस्तुत भलायकेंत सुद्राप जावचे पासत देवाचो आदार मागता रॉयस्टन डिसोजा. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमन आम ससनीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. सोल ऑफ जेरोम मेनेजर्स, सोल ऑफ जॉन सल्डाना, 5th डेथ एनिवर्सरी चार्ल्स रेबेल्लो, सोल ऑफ जॉन मंतेरो, सोल ऑफ स्टॅनी डिसोजा किनिगोळी, 80th बर्थडे रिमेंबरन्स फ्रांसिस ऑस्वर्ड डिसोजा उज्जोडी, सोल्स इन पर्गेटरी बाय सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. ह्या आमच्या भाव भयणीक ससनाचो विशय आमी मागया. जिवीतचें पॉयन मुंदरून व्हरची आमी साक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद जोडच्याक देवी मोडया. सौम्या तुझ्या नावान आमी सांगाता मेळ्ळ्या संतोष बरीत काळजान तुका हरसिता तुझे मरण जीवन पण आमी समरंता सर्गीक देवना तुझ्या आमी बागेता. सौम्या जेजू क्रिस्ता बऱ्या गवळ्या सुकोन गेल्ल्यो शेळयो आमी तुज्या हिना तुज्या आमकां राखून विघ्न अनवारांती आमकां निवा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्तय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची दबाजीक परब आमी आचरीत आसतना विशेश रितीन जेजूच्या त्या काळजांत हांव माडचो मोग नियाळूंक आनी त्या मोगाक समासम जावन आमची जिणी सदांच देवा थंय मोग परगट करची. पयल्या थंय एकवटीत जावन भाव बांदवपणाच्या स्पिरितान जियोवची जिणी जावन जियोंक तो आमकां आपयता. त्या खातीर एक बऱ्या गवळ्याची देख जेजूच्या जिविता मुखांत आमकां लाभता आसतना ताच्या हिंडांत एकवटीत जावन आमचें पातकी सैबुणेपण सगळें सांडून जियोंक आमकां आपयलां. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना विशेश रितीन सोमयाच्या त्या हिंडांत हांव पयस सरिल्ल्यो सगळ्यो घडयो नियाळ्या. सर्व आमचें उणेंपण सोमयाच्या हातीं समर्पण दिवन ताचें बोक्साणें जोड हें पवित्र मिसाचें बलिदान वर्ते रितीन आचरसूंक गरजेचो आदार आनी कृपा देवा थावन आमी मागया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बेगीन सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर,
महिमा देवाक महिमा देवाक महिमा देवाक सर्गी आणि शांती ताच्या ईसान संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्व पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोमिया देवा देवाचे शिळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसता आमचे मागणे मारून घे इथ्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया जेजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बापा आईच्या दबाजीक परबे दिसा तुझ्या प्रितीवंत पताचे काळीज आम्ही आनंदान वंदिताव आणि ताच्या परिमित मोगाच्या देण्यान सोदिनवाची काळजान उगडास करताव हे सदा वाहून ते जरींतले दैवीक जिवीत आणि तांतू आटपलेली कृपेची सुबाम देणी घेऊन दोषी जावंक आमकां फावो कर आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन. एजेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वचप सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा हांव म्हज्या बकऱ्यांक सोदून वेतलो आनी तांची जतनाय घेतलो जशें एक गवळी आपल्या हिंडाचे बकरे शिंपडले त्या दिसा तांची जतनाय घेता तशें हांव तांची जतनाय घेतलो कुपांच्या आनी अंधकाराच्या दिसा ते शिंपडले त्या सगळ्या जाग्यात हांव तांकां निवारतलो हांव तांकां राष्ट्रा मदले भायर काडटलो परक्या देशांतले हांव तांकां एकठांय करतलो आनी तांच्या काशा देशांत परतून हाडटलो इस्रायलाच्या दोंगराचेर फालक्यांनी आनी देशाच्या सगळ्या वस्तेच्या जाग्याचेर हांव तांकां सरयतलो बऱ्या सरोवान हांव तांकां पोसतलो आनी इस्रायलाचे दोंगर तांच्या सरोवाची सुवात जातली थंय बऱ्या सरोवाचे सुवातेचेर ते विशव घेतले आनी इस्रायलाच्या दोंगरांचेर पौश्टीक सरोव तांकां मेळटलो हांव म्हज्या बकऱ्यांक सरयतलो आनी हांव तांकां विशव दितलो उलयता तो सर्वेस्पर देव सणलेल्यांक हांव सोदतलो वाट सुकलेल्यांक हांव फाटी हाडटलो गायेल्यांचे गाय बांदतलो पिडेसांक गट करतलो आनी गट आसलेल्यांचेर दोळो दवरतलो हांव तांकां न्यायनितीक अनुसारान पोसतलो देवाचे उतार हे देवाचे उडकार श्लोक सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना पासवो सोरो मेळटा थंय तो म्हाका विशव दिता निशांत उदका चडशी म्हाका तो आपोवन व्हरता म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना आपल्या नांवांत सरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता काळोखाच्या बोयरांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियोवचो ना कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय तुजो दांडो आनी बेत आसात ती म्हाका देड दितात सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना
गर्द जेवण म्हज्या दुस्माना वजीर तुवें तयार केलाय. तेलान म्हजें मातें तूं मागताय, म्हजें कोप बरोवन ओमताता. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. खंडीत जावन सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजी दया माया म्हजे सवय आसतली आनी सर्वेस्पराचे घरी सदांकाल हांव जियेतलो. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. सांत पावलोन रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, बरवसो आमकां निराशी करिना, कित्याक आपलें देणें म्हणून आमकां दिल्ल्या पवित्रात्म्या मुखांत्र देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दाराळ ओतला. कित्याक आमकां आनीकी कितेंच करूंक सकत नासलेल्या काळार क्रिस्तान ताचो नेमलेलो वेळ पावतास कोट्यां खातीर आपलो जीव दिलो. एक वर्त्या मनशा पासत मरूंक कोणी एकलो मुखार सरल्यारी सरलो, पूण नितीवंत मनशा पासत ससरायेन मरूंक कोण तो तयार. पूण आमी पातकी आसल्या तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें. क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आतां आमी नितीवंत जाल्या तर ताचे वरवींच देवाच्या क्रोधांतली आमी खंडीत बाचाव जावंक पावतेल्या. आमी ताचे दुस्मान आसता आपल्या पुताच्या मोरणा मारिपात देवान आमकां राजीकन घेतल्यान जाल्यार आतां ताचे इश्ट जाल्ले आमी जिवंत क्रिस्ता मारिपात ताचे तावन आनीकी चड विशेश तरान तारण जोडतेल्या. तितलेंच न्हय, सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां राजीकन घेतल्या देवातय त्याच क्रिस्ता उद्देशी आमी संतोशान भरल्या. देवाचें उतर. देवाचे वडोपकार. उद्गार. सोमी हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता आनी ते म्हाका वळखता. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजून फरिसेवांक आनी शास्त्र्यांक ही वपार सांगली. तुमचे मदें कोण तो आपणाक आसलेल्या 100 बकऱ्यांतलो एक चुकून वसत जाल्यार बाकीचे 99 अरण्यांत सोडनो. चुकोन गेल्ल्या बकऱ्यांक तो मेळासर सोदून वचाचो ना. तो मेळटच संतोशान ताका आपल्या खांदार घालन तो घरा हाडटा. आपल्या इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा, म्हजे सांगाता संतोश पावा, कित्याक म्हजो चुकोन गेल्लो बकरो म्हाका मेळ्ळो. हांव तुमकां सांगता, पश्चातापाची गरज नातल्यान नोय नितीवंतां प्रास पश्चाताप बघून जिणी बदलतल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोश जातलो. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, एक ल्हानशें भुरगें
वाडोवन येता आसतना आपल्या कुटुंबांत आवय बापूय थावन सदांच ताका मेळटल्या त्या कुटुंबाच्या सांद्यांत थावन आपणाक बरेपण आसा, भद्रती आसा, मोग आसा आनी थंयसर आपणाची जिवीत शाबीत आसा म्हणलें वळखून घेवन जियोंक प्रयत्न करता. तशेंच आयची वाचपां आमी आयकलेलीं तिनूय वाचपां आमकां विशेश रितीन सर्वेस्परा देवा थंय जेजू थंय आमची जिणी भद्रतेची आसा. त्या हिंडांत आमकां सर्व रितीनी संतोष लाभता, दादोसकाय लाभता आनी आमी चुकून पडलेल्या वेळार ताचे सरशी येवंक आमकां अवकाश आसा. जिवितांत बेसांव जोडूंक आमकां अवकाश आसा. जिणेंत बरेपण आपणावन ही जिणी पवित्र करूंक सबार रितीनी देव आमकां साध्य करता म्हणलें आज स्पश्ट जाता. त्या खातीर एजेकियल प्रवादी विशेश आपोवणें सर्वेस्पर देवाचें इस्रायल परजेक दिता आसतना एक गवळी कसो तांच्या जिवितांत तो प्रवेश जातलो. बरेपण निराशेच्या घडींतांनी बरवसो जागोवची जिणी तांकां उदेशी करतलो. आनी तशेंच क्रिस्तान आमचे खातीर कशें ताच्या जिविताचें समर्पण केलां, खंयच्या रितीन पातकाचें मेळेपण आमच्या जिवितांत तावन काडून उडयलां तें रोमाघरांक बरयलेल्या पत्रांत सांपावलो स्पश्ट रितीन नियाळन तांकां त्या जिवितांतय समर्पण करूंक उलो दिता. आनी तशेंच आयच्या वांजेलांत सुकून गेल्ल्या बोकऱ्यातय एकवटीत जावंक आशेवचो गवळी कशें त्या सुकून गेल्ल्या बोकऱ्याक सोदून वेता, त्या हिंडाक परत पाटी हाडूंक हर एक रितीचे कश्ट वावंट तो घेता. तशेंच जेजू आमच्या जिवितांत हर एक रितीन सदांच आमी सर्वेस्पर देवाच्या हिंडांत एकवटायलेली जिणी जियोंक जाय म्हणलें स्पश्ट करता. आनी त्या खातीर आमी चुकोवन वयता आसतना, पाताक धरता आसतना, उणेपणान सांपडत आसतना सोमी जेजू म्हाका आनी तुमकां सोदून येता म्हणलें तो स्पश्ट करता. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, ही आमची जिणी सोम्याच्या मोगाचेर आदारीत जाल्ली जिणी जावन सदांच जियोवच्याक जेजू बऱ्या गवळ्याची देख घेवया आनी सदांच ताच्या हिणांत एकवटून रावया. आमेन. सगळे आमी उबे रावया. आमचो भावार्थ आमच्या देवाताई उसारया. सतमंतां देवाक, सर्पदरा बापाक, सर्गा आनी प्रितुमेच्या सराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो. अंकवार मरयेंत हांव जल्मालो. पोन्स पिलाता काल ताका कुसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवान जालो. सर्गांत सोडलो. सर्पदरा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय हांव जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसाणें, कुडीचें जिवन, पोंस ससनाचें जिवीत. आमेन. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्यो सगळ्यो गरजो ह्या काणिका सोवे सर्वेस्पर देवाक आमी समर्पण दिवया. मोगाच्या नादान बरो, मोगाच्या दावान पेटो, हाडून आयल्याव काणिको, घे बापा मोगान घेव. भक्तीपणान आमी येता, वायन हुंडो पेटोवन दिता, सर्व सामते समर्पिता, आशीर्वादीत कर म्हूण मागता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वेदारा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. शातंतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पयशे बिचार वास विस्फोर म्हणून घे. भोव मोगाळ बापा, तुज्या प्रितीवन पुताच्या काळजाचो उतरावर तो मोग पळोवन आमचें बलिदान दयेन मानून घे. आमच्या सक्तायेक लागून आमी परतून परतून तुका अखमान करता. तर ह्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या विश्वासी मोगाक लागून तुजे उदार काकुळतीन आमच्या अपराधांचे बोगसाणें आमकां दी. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो.
आमची काळजा उबारुया. आम्ही ती सर्वेस्पराते भूभारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित बापा, सर्व पदवेदर आणि ससनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की कुर्सार उबारलेलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलेल्या ताच्या कडवळांतले वावले रगत आनी उदक जिवीत दितल्या संस्कारांची पवित्र सभेक फुटली सर. सोडवणेचे जरीन संतोषान थान बगोवच्याक आपल्या विदलेल्या काळजान सोडवणदार सगळ्या मनशांक आपयता. देखून आतां दुतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावट सो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन सालो, जेजू नव्यानी येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें. देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वराक की प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवान सुजेतीचो पती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका
ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव, तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतलें आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान नात्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्या राजवळकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. एकामेकां शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मुझ्या काळजांत पेटला, तुजो तुज्या मोगासो. उड्या रुपार काळजांत येवून पांकय बुजवाड सर्गीसो. मोग तुजो स्वादी मोवा प्रासरुची जिनेन मोलादी ओवा मोली. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, ह्या प्रिती मोगाच्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला, ताचे वरवीं सैबावर तो मोग आमच्या काळजांनी पेटय. अशें तुज्या पुता जेजू सरशी आमकां अदीक अदीक ओडून घे, आनी आमच्या भावा भयणी सोवें तो खरेंच जियेता म्हूण वळखून मोगान तांची चाकरी करूंक आमकां करपा दी. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे वडुपकार जेजूच्या पवित्र काळजांत आमच्या मोगान लश्या. जेजूच्या देव काळजांत आमकां मोगान भरच्या. जेजूच्या पवित्र काळजांत आमच्या मोगान लश्या. जेजूच्या देव काळजांत आमकां मोगान भरच्या. जेजू बोळ्यांनी काळत्या काळजाच्या कर काळजांची सरकी तुझ्या. जेजू बोळ्यांनी काळत्या काळजाच्या कर काळजांची सरकी तुझ्या. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशीर्वादी आमकां. बघेवन कुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे विश्रांती
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.